मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, इंग्लीश भाशेन एक अशी म्हणणी आसा, अ शीप इज सेफ इन पोर्ट बट दॅट्स नॉट वॉट शिप्स आर फॉर. एक तारून धोक्यार सदांच सुरक्षीत आसतलें, पूण एक तारून धोक्यारूच दवरूंक बांदूंक ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयज आमी पेद्रूच्या आपोवण्याची खबर आयकतात. सांव पावलो भाशेन पेद्रूय जेजू मुखार आपलें किरकोळपण अशें म्हणून ओळखून घेता. म्हजें सोशिल्लो पेल्या सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. पूण पेद्रू आपलें जिवीत जेन्ना जेजूच्या हातांत भेटयता वा जेन्ना जेजूच्या हातांत घालता, तेन्ना तो आपलें आपोवणें अणभवूंक पावता, आपलें आपोवणें ताका पाडूंक पावता. जेन्ना जेजू जावन आसा एक धवय आनी पेद्रू एक अणभवान भरलेलो कारवी. आनी जेन्ना जेजू ताका सांगता, पेद्रू तुजी तारू खोल उदकान मार आनी रापणी घाल म्हणून, तेन्ना पेद्रूच्यान जेजूक म्हणूंक जातालें, हांव कारवी आनी तूं धवय, तूं म्हाका नुस्तें धरूंक शिकयताय. पूण तो जेजूचेरूच पातयेवन, जेजूच्याच उतरांचेर पातयेवन खोल उदकांत आपले तारू व्हरता आनी आपलें रापणें घालता. आनी आमी जाणां कितें जाता तें. मागीर तांकां जायतें नुस्तें मेळटा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, खोल उदकांत जिविताचें होडें भायर मारूंक सोंपें न्हय. आमी नकळत खोल उदकांत कितें आसतलें तें. आमच्या जिवितांत कसल्यो आव्हानां येतलीं तीं, कसल्यो आमकां परिक्षा आपणावंक पडटल्यो त्यो आमी नकळत. पूण जेजू आमकां खोल उदकांत आपलें जिविताचें होडें मारूंक लायता. असले जायते उदाहरणां आसात. जशें एक चुकलो भुरगो पयलेच फावटी इस्कॉलाक वता, वो पयलेच फावटी एक तरणाटो कॉलेजीक वो कामाक लागता, वो एक तरणाटें देवाचें आपोवणें कितें तें काय म्हूण सोदूंक वयता. वो जायते असलीं उदाहरणां आसात तीं आमकां जेजूचेरूच विस्वास दवरून आमच्या जिविताचें व्हडें खोल उदकांत मारूंक आमकां शिकयता. आनी ह्या वेळार आमचो जबाब जावंक जाय पेद्रू भाशेन, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच मेळोंक ना, पूण तरी पूण तुजे उतराक हांव रांपोण घालतां. हींच उतरां आमचीं जावंक जाय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचे अपोस्तल केन्ना दुबावताले, पूण आमी तांचे उणो भावार्थ भाशेन जावचें न्हय. आमी जेजूचेरूच विस्वास दवरूंक आज जेजू आपयता. पेद्रूच्या ह्या आपोवण्यांतल्यान जेजू आमकां सगल्यांक ताचेरूच विस्वास दवरूंक आनी ताचेरूच आदारून आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आपयता. तो जेन्ना आमी जायत्या आव्हानाक सांपडटात, तेन्ना आमी जेजूचेरूच भावार्थ दवरूंक गरजेचो. आनी जेजूचेरूच आमचें जिवीत आदारून चलत जाल्यार आमी बरें करून जिवीत जिवंक पावतलीं. हांव तर आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत हीच कृपा मागुया देवा लागीं, आमचो भावार्थ घट करूंक, जेजूचेरूच विस्वास दवरूंक आनी आमच्या जिवितांत जेजूचेरूच पावलांनी चलूंक आमी वावरुया.